India's leading institute for medical engineering and foundation preparation is now in Vasco, Ponda and Mapsa. Fulfill your dreams of becoming a doctor or engineer with Aakash Byju's. Enroll for instant admission cum scholarship test. Admissions open. वो डिसमेंटल जाले शिवाय आमी हांगा उठचे ना, हो आमचो निर्णय. हांगासर टावर घातला, आमकां कोणाकूच तितून इंटरव्हेन करूंक ना. पयलें आमकां सांगलें तेंच्यांनी बोर मारता म्हणून. ग्रामसभा, स्पेशल ग्रामसभा जावन गेल्यो, एकूय डिस्कशन जावना ग्रामसभेक. खूब लोक जमलेलो ग्रामसभेक, पण तेंच्यांनी कित्याक लागून सांगूंक ना हें तुमकांय कळपाक जाय की तांकां हो टावर हांगासर रॉंग इन्फॉर्मेशन दिवन हाडपाक जाय आसलो. आनी ऑफिसरांनी सांगलेलें आमकां, डेप्युटी कलेक्टरान सांगलेलें की हांगा येवन पर्सनली लोकां कडेन उलयता म्हणून. जर कोणाक इन्फॉर्मेशन खबर ना अबाउट दीस टावर जाल्यार तेणें सांगलेलें आपूण एक सर्वे करता म्हणून, त्या म्हणसर हो टावर कंप्लिटली बंद दवरतली. पण अजून पासून ती येवंक ना. आमी हांगासर कंटिन्युअस 6 डेज जाले, आयज 6वो दीस. तिणें जे आश्वासन दिल्लें आमकां, तिणें 10चो टायम दिल्लो, पूण अजून पासून येवंक ना. जेन्ना गांवा गांवांनी टावर घालतात ते टावर घालच्या पयलीं लोकल जी बॉडी आसता तांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाचें आसता. ते जे लोकल लोक आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. ते म्हणजे खंय टावर बांदता हें इम्पॉर्टंट तांकां दाखोवपाक जाय. जेन्ना हांगा एक्सकवेशन म्हाका दिसता वर्क चालू केलेलो तेन्ना पयलीं लोकांक सांगलें तेंच्यांनी की हांगा ते बोरवेल मारता म्हणून. मागीर जसो जसो तो खड्डो वाडत गेलो तेन्ना तांकां सांगलें की सेप्टीक टँक मारता म्हणून. आनी आतां फायनली तेंच्यांनी तुमी पळयलां आसतलें तो कॉन्क्रीट बेस तयार करून रातच्या राती रातची 2:30 तेंच्यांनी काम चालू केलां आनी टावर आतां येदो व्हडलो घातला. अजून ते सांगतात की आमी हो टावर ऑपरेशनल करचे ना म्हणून. जर ऑपरेशनल करचे ना जाल्यार म्हाका दिसता तेंच्यांनी आतांच्या आतां न्हू डिसमेंटल करपाची गरज आसा. जाल्यार जेन्ना लास्ट तुज्या टेन्युअरार जी ग्रामसभा जाली ते ग्रामसभा बाबा अशें अशें घेवपाचें आहा हें कित्याक आमकां सांगलें ना? पब्लिकेक आमकां कित्याक अजान तरी दवरलें? ग्रामसभेक आमी येताले, आमकां तरी बाबा एक इंटिमेशन दिवपाचें आसलें. तेन्ना आमी तुमचे कडेन जायना, तुमी टेन्युअर सोंपलो म्हणून हात वयर गेलो, आमी खंयसर तरी आतां कशें जमा जालें.